पावस धाड म्हणून धर्तरेन मळबाक केल्ली काळीज चिरून सोडपी स्वरांतली होरावणी मळबाच्या अंतस्करणात भेदून गेली. कुपांचो जालो गडगड, लख करून उडकी मारीत आयली वीज आनी आनी धर्तरेन किटकिटचें हास्ये म्हणून मळबांतलो पावस सज्ज जालो घालून घेवपाक. पळय, मळब मांडलां पळय, काळ्या कुपांनी कुचकुचीत गच्च भरलां आनी घे घोग्यांनी उटंगरांनी पावस ओतूंक लागता. दडकांचेर दडको, पावळ्यांचेर पावळ्यो आनी येता मातयेचो सुंदर जाय जाय कसो दिसपी सुगंध, मृदगंध. मुकेश बाब, मुकेश बाब, ए मुकेश बाब, पावसात सामकोच रंगून गेलो काय कितें? खरोच कवी तूं. आगो कल्पना बाय, कशें आसा? आयक आयक आयक. मनोहर बाबाचें एक बरें कवन आसा. मळबान धर्तरे कडेन केल्ली मोगाची भास म्हळ्यार पावस. आगो पुरुमेत बी जालो. ओनू आनी कपलाचो पुरुमेन कितें मेळटा तें जमयलें. आमटाणी गुळे, खारें, गालमो, सुके बांगडे. पयलीं मीर घेवचे पयलीं पुरुमेंताचो आक्त जावन पडटालो. ओनू ह्या कोरोनाक लागून पुरुमेंताचें सामकें. कल्पना बाय, ते निगेटीव पळोवप नाका आनी उलोवपूय नाका. म्हाका सांग, पावस लोक जाला, पावस क्वॉरंटायन जालो, आमचो आनंद लोक जालो. ह्या सौंदर्याक पळय, आनंद घे. हय, पावस म्हळ्यार अमरूत. पयल्या पावसांत भीज भीज भिजचें कशें दिसता. पावस म्हळ्यार जीवन. बरोच थंड पावस पडटा आयज. आमच्या भुरगेपणांत पडटालो असो. पावसांत सैम सृश्ट पाचवीचार जाता. मनोहरांच्या गिताची याद जाता. गोंय म्हजें व्हंकल कशी पाचव्या चुड्यान भरलेली. कितली सोबीत उतरां. दोंगुल्लेचेर शिपडलेल्यो काजू बियो किल्लून घोडकां तकली वयर काडटात. भुरगेपणांत आमी शाळेंत वतना ती घोडकां पुंजायताले, ती याद जाता. झऱ्यांचो नाद आनी नेट पळय, उमळ सुटले पळय, तायखेळ्याक पळय पळय, आळवा चकचकपी रुप्या सारक्या थेंब्याक पळय मुगो. वयार आयिल्ली ही पाचवीचार सृश्ट दोळ्यांक जिवाक हुप्प सुखायता. वेली पावसांत कुडकुडटात. शेवणी झाडाच्या खागोळांत पानावेल्यान ठप्प ठप्प लयदारपणान निस्तुपी ओथांब्याक पळयत शांत शांत वग्गी बसतात. सृश्ट तूं कमळ कशी ह्या गिताची याद जाता. कवी हरदत्त खांडेपारकार हांचें हें गीत पंडीत प्रभाकर कारेकार हांणी तेन्ना गायिल्लें. जाणा, तूं वळखतालो ह्या कवीक? हय तर, आमच्या कुटुंबाचो खास इश्ट. म्हाका एक दीस हरदत्त बाब सांगतालो, पावसांत पाचवीचार झिली झोपां पळयतकच तांचे कडेन ध्यान लावन ती ग्रीनरी पियेत रावन कशें दिसता. वा, ह्या पावसा नेटार म्हाकाय तें गीत आयकुपाची उर्मी आयल्या. चल या, हरदत्त बाबाली धुवडी गायिका अर्चना खांडेपारकार. अर्चनाबाय, नमस्कार. तो बरो बरो लागला. ही व्हायब्रेशन्स, स्पंदना काळजाक भिडून गेली. तुम्ही आयली म्हणून म्हाका बरें दिसलें. लेखक, ही अभिनेत्री आनी तूं गायिका. तंबोरो. ओ, सांग. आज पावसान एक सुंदर लय पकडली. पावसाचे आपले अशे मूड असतात. पावसाचो स्वर आसता. पावसांच्या स्वराचेर, पावळ्यांच्या नादाचेर तंबोरो लायलो. वा वा. मुकेश बाई, हें नवल न्हय. अशे यशस्वी प्रयोग हाचे आदीं गोंयांत कांय गुरू शिश्यांनी केल्यात. कमळ कशी
तरा तरा खेळता बारामास रावला जाऊन पराग हाव तुझ्या कुशीन बरें दिसलें हां. ह्या स्वरांच्या झोपाळ्याचेर धलत रावचे कशें दिसलें. हो धोधो कोसळपी पावस थांबचोच ना. नवे चैतन्य, नवी प्रेरणा, नवी उमेद हाडपी हो पावस. हा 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 हा. कल्पना बाय, तुवें तळिल्ले गरे आनी आंब्याचे साठ हाडिल्ले ते अजून भायर काडिना. घे बाबा घे. अर्चना तुकाय घे. यो रे यो, असोच यो. यो यो म्हणून म्हाका आतां वच म्हणटा. तुका न्हय रे सायबा, हांव पावसाक म्हणटालें. यो रे यो. अशें अशें. पावसा पावसा यो रे यो, यो रे यो. पावसा पावसा